जे उदकाचे फिल्टर पंप जो आसा हांगा ते आमकां बार्देशान उदक येता ते सायडीचेर आमी जेन्ना अस्नोडाचो धाकलो ब्रीज जो आहा तो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जो आसा न्हू तो ब्रीज आहा ते लेफ्टा सायडीसून पयले आमी की हांगासले गटरां जी आसा अस्नोड्या पंचायतीची गटरां आनी कसली गटरांचें उदक जें आहा घाणीचें उदक तेका सोडलेलें आसा म्हणून आमी हांगा असिस्टंट इंजिनियर जो आसा इन्चार्ज हांगालो तेका विचारपाक येयल्लो ते घाणीचें उदक जें घाण जी आसा न्हू एक्चुली तेका डायवर्ट करपाचें आसता हांगा पळोवंक गेलें जाल्यार तें उदक हांगा सोडटा आनी आमी खबर ना गोवोरमेंट आमचे कडेन कसो कितें खेळटा हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा न्हू तांकां विचारून करता एक तांकां एक नोटीस काडपाक जाय गोवोरमेंटाक हेल्थ डिपार्टमेंटाक बाबा हे जे उदीक जे आसा तुमी फिल्टर करता ओके आसा पूण कितें आनी घालतात आनी कसलो प्रोसेस करून आमकां गोंयकारांक आमी सोडटात मिनिस्टराच्या घरा कडेन जर पळयत जाल्यार तेंच्या घरा कडेन आयज उदक डिस्टील वॉटर आसता थोडे लोक ऑस्ट्रेलियेसून सुद्दां उदीक हाडून आयज BJPच्या सरकारान व्हडले व्हडले मिनिस्टर ते उदीक पियेता आमच्या नशिबान कितें आसा आतां आमी सांगपाक इतलें लिहिलेलें आसा आयज की हे आसा तें करपाक जाय म्हणून हांव तरी आसतना हे सरकारा कडेन आयज संपूर्ण आमचे गोंयचे लोक जे आसा गोंयकार जे आसा असंख्य गोंयची लोकसंख्या जी आसा ते गोंयकारांक हांव सांगूंक करता आमी सरकारा कडेन एक मागणी करपाक जाय की आयज पावस खंय पावलो आयज पावसाचें कांयच चिन्ह ना ते दिसा आमी श्री देव बोडगेश्वरा कडेन गाराणे घातले आनी पावस पडलो एक 8-10 दीस 15 दीस पावस कंटिन्यूस उरलो तेज्या उपरांत आयज पळोवंक गेले जाल्यार 7 ते 8 दीस जाले पावसाचे चिन्ह म्हणटा ते गायबूच जाल्लेले आसा तेका लागून सरकारान आयज आपणा कडेन कितें प्रोविजन केल्लेलें आसा हे जे आयज WRDचो इंजिनियर जे आसा WRDचे मिनिस्टर जे आहा गोंयचे चीफ मिनिस्टर जी बाता गोंयच्या लोकांक सांगता की जे डॅमा जी आसा डॅमा गोंयांत जितली डॅमा आहा XYZ डॅमा जी आसा डॅमाची सुदारणा करपाक सरकारान आयज प्रोविजन कितले केल्लेले आसा कित्याक फाल्यां सकाळी पावस पडटलो ना म्हणून आमकां गॅरंटी पावस पडटलो म्हणजे गॅरंटी ना आतां पावस जर पडोंक ना कंटिन्यूस जर पावस पडोंक ना आनी आमकां उदकाक लागून आमी मरोंक फावना हे आयज सरकारान जितले मिनिस्टर जे आहा न्हू फाल्यां सकाळी खंय तरी आपले बिराट घेतले मोदी कसो म्हणटा मेरा क्या है मैं झोला लेके बाहेर मैं झोला लेके मैं निकल पडूंगा म्हणटा अशी गोंयकारांची परिस्थिती ना परिस्थिती कोणा कडेन आहा BJPच्या सरकारान जितले मिनिस्टर जे आसा यांच्यांनी पयलींच ठरयल्लें आहा आतां आमकां जर उदीक जर ना तर उदकाक लागून प्रोविजन सरकारान कितें केलां हे गोंयकारांक आमकां सांगपाक जाय कित्याक लागून हांव जे इंजिनियर इन्चार्ज जे गोंयान जे आसा आनी जे MLA गोंयान जे आयज असेंब्लीन बसतात आनी ते आयज कितें ठरयतात आतां आमकां रस्ते करून 40,000 कोटी हे सरकारान 2014 ते 2026 पासून रस्त्याच्या डेव्हलपमेंटाचेर आनी अदर इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर हेंच्यांनी 40,000 कोटी खर्च केल्लो आहा हितून तुमी 40,000 कोटीसून 25,000 कोटीचें काम जालां काय 20,000 कोटीचें काम जालां हे गोंयच्या लोकांनी लक्षांत धरपाक जाय बाकीचे पयशे खंय गेले हे आमकां खबर ना हांव सरकारा कडेन मागता की डॅमा जी गोंयांत जी आसा तेजेर सुदारणा करपाक सरकारान बेगींतले बेगीन गोंयकारांक सांगपाक जाय की रस्त्याचे वर्सावस तुमी करता तेका लागून डॅमाचेर आमकां असंख्य गरज आसा डॅमा ही आमकां स्ट्रॉंग केलेली जाय उदीक जे पावसान ओवरफ्लो जाता ते ओवरफ्लो जावंक फावना म्हणून आतां पावस देवा कडेन मागता श्री देव बोडगेश्वर आनी असंख्य गोंयांत जे देव आहा आमची मिलाग्रीस सायबीण माय आसा सगळे देव जे आसा न्हू तेंचे कडेन मागता हांव की हो बेगीन पावस पडपाक जाय म्हणून कित्याक लागून जो पावस पडलेलो हो व्हांवून वचूंक फावना उदीक व्हांवून उदीक वचोंक फावना म्हणून हे इंजिनियर कितले शिकलेले आहा कितले लायकीचे इंजिनियर आसा हे आमकां पळोवपाक जाय कित्याक लागून डॅमाचेर ते आज पासून कांयच प्रोविजन केल्लेलें ना कित्याक डिसिल्डिंग म्हणून ते करीत ना आनी आयज आमी पळयतात ते दिसा आमी केरी अंजुनेम डॅम जे आसा थंय वचून आमी पळयले आतां सलावलीम डॅम जे आसा हांगा आमटणे डॅम आसा आनी खंयची डॅमाची गोंयांत जी आसा न्हू तेजेर सरकारान बेगींतल्या बेगीन प्रोविजन करपाक जाय आनी आमकां गोंयकारांक हेजेर फुडले 10 वर्सांक उदीक जाय 15 वर्सांक उदीक जाय हेजेर स्टोरेज करपाक जाय हेंचे कडेन आयज पयशे हे मिनिस्टर जे आसा न्हू आयज आपले फ्युचर 10 पिढींक कितले पयशे जाय हेजेर स्टोरेज करपाक तेंचें लक्ष आसा पूण हे उदकाचेर हेंचे कडेन कांयच गॅरंटी ना सरकारा कडेन आनी ते म्हयने हांवें इंजिनियर हांगा बसलेले आहा खुर्ची तापयतात तेंचे कडेन कितें आसा कितें टॅक्निकल रिजन सांगूं शकता ते आमकां की सरकार हांकां पयशे दिना काय पयशे दिता जर पयशे येयल्लेले खंय वयता हे गोंयकारांक समजून मातशें सांगपाक जाय मागता देव बरें मागता हे सरकारा कडेन फाटल्या दिसांनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया आमचो देशाचो पंतप्रधान 12 वर्सां कंप्लीट जाले म्हणून हांगा रोहन खंवटे जावं
इतर आणि खंयचे मिनिस्टर जावं गोंयचो CM जावं हे देवा कडेन हवन घालतात होम घालतात की त्यांनी बरे 12 वर्सां काडली म्हणून. आतां आमी खंयच्या भारतीय जनता पार्टीचे सरकारांतले एकटो कोण तरी BJPचो मंडळाचो अध्यक्ष किंवा महिला मंडळाचे अध्यक्ष हे पावस पडोंक ना म्हणून खंयचे तरी देवळान होम घातला जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगपाक जाय. कित्याक लागून हेंकां उदकाची गरज ना. उदकाची गरज बारीक बारीक लोकांक जाय. नळ जर गेलो जाल्यार आमी बारीक बारीक लोक नळाची आशेन वाट पळयता. हे आतां होम हे आतां आपणाक जाय म्हूण घालतात, परत निवडून कोणाक येवंक जाय म्हूण घालतात. ट्रम्पाक लागून फाटल्या दिसांनी निवडून येयलो म्हणून हेंच्यांनी BJPच्या लोकांनी अख्खे इंडियन खंय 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 मरे हे हवन घातले, होम घातले. ट्रम्प थंय निवडून येवंक जाय म्हणून. हांगा पावस देवा कडेन मागता. हो पावस हो सगळ्यांकूच जाय, सगळ्यांकूच जाय. शेतकाऱ्यांक म्हणटा ते मोस्ट मेन इम्पॉर्टंट. शेतकरी जर खोशी जर आसात जाल्यार तुमच्या आंगाचेर मरे तुमच्या हाचेर ताळ्याचेर अन्न पडटलें. शेतकाऱ्यांक हेंच्यांनी कितें केलेलें आहा शेतकऱ्यांक हेंच्यांनी अंडर एस्टिमेट केलेलें. शेतकार म्हणजे कोण रे? आपले पांय चलले अशें तरी तांकां दिसता. पूण तुमी जर कितलेय पयशे कमयले, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सांगलें तुमी व्हरोन स्विझर्लंडाक व्हरोन पयशे दवरात आनी खंयच्या बँकेन व्हरोन पयशे दवरात. पयशे जर तुमचे कडेन आसा आनी शेतकाऱ्यांनी जर तुमकां अन्न जर दिवंक ना जाल्यार तुमी पयशे खातले. हे म्हणटले कितें जाता ना भायले कंट्रीज सुद्दां आमचे शेतकारूच आसा. भायले शेतकरी हे वेगळे ना. हांगाले शेतकाऱ्यांक जर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जर पळयना, आतां म्हणटले आतां पळय पळयल्यार पावस ना, पावसाक लागून आमी मागता. पावस जर पडलो आनी शेतकाऱ्यांक जर तुमकां पिकोवन जर अन्न घातलें जाल्यार तुमकां अन्न मेळटलें. देवा कडेन मागता की हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आयज राजकारण करपाचें बंद करात. डॅम जे आसा न्हू हेंच्यांनी डॅम स्ट्रॉंग करपाचें तेजें प्रोविजन करा म्हूण मागता. देव बरें करूं.